मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय निराशेपणान जियेतल्यांक क्रिस्ती बोरवाशाचे साक्षीदार आमी. आनी बागेवन फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितांत दोयाळ कोन्नी केल्ली ती घेवन आमचो नियाळ फुडें व्हरया. एक मनीस पिडेन कोश्टवतालो, आपलो कुटुंब सोडून निराशेपणान एकसुरो जियेतालो. बागेवन फ्रांसीस शावेर जेजूच्या नांवान मागणें करून पेकोवणी फावो कोत्तालो. ही खबर शिपडोत वेताली. कांय लोकांनी ही खबर आयकली आनी ह्या मनशाची खबर बागेवन फ्रांसीस शावेराक सांगली. आनी ताचे सुटसुरे दिसून तो रोखडोच ताका भेट करूंक गेलो. ताचेर मागणें केलें, ताका धीर दिलो, ताका पवित्र स्नान दिलो आनी जेजूची खबर परगटून ताच्या जिवितान बोरवाशाची आनी भावार्थाची किट्टी पेटयली. तो मनीस बरो जालो. ही ल्हान कोडणे वरवीं ह्या मनशाचें निराशीपण बागेवन फ्रांसीस शावेरान पयस केलें. हेच भाशेन जायते जाणांच्या जिवितांत निराशीपण पयस करूंक वावुरलो. शुभ वर्तमान परगटलें, तांकां क्रिस्ती बोरवासो दिलो. जाल्यार क्रिस्ती बोरवासो म्हणल्यार कितें काय? जेजून आपल्या कोश्टां मोन्नां आनी पुडून जेवणपणा वरवीं दिल्लो तो मोग, ती सोडवण जावन आसा आमचो बोरवासो. आमच्या पुणून जेवणपणाचो आनी सासणाच्या जिविताचो जावन आसा आमचो बोरवासो. आमच्या मोन्नां उपरांत देवाक रूप पळोवपाचो जावन आसा आमचो बोरवासो. जोडटेच्या दिसा देव आमची न्हीद आनी शांती आमकां फावो कोत्तलो म्हूण आमचो बोरवासो. 2 दिसाक जेजू वरवीं नवें जिवीत जिवंक आमकां बोगसोणें दिवंक आसा म्हूण आमकां बोरवासो आसा. पूण आमच्या आयच्या समाजान आमी नदर मारल्या जाल्यार हो बोरवासो उणो जायत वता. कित्याक आमी सगळीं निराशीपणान जियेतात. झुजाक लागून जायते जाणांक घरदार ना, न्हेसूंक ना, जेवण खाण ना. तीं भलायकेन कोश्टतात. ह्या निराशीपणान जायतो लोक जियेतात. समाजांत उणी सोंसतलीं अदीक करून गरीब आनी दुर्बळ लोक आपल्या जिवितांत निराशीपणान जियेतात. आमच्या कुटुंबांत आमी नदर मारल्यार आमी जायतीं जाणां कुटुंबांत निराशीपणान जियेतात. कोणाक भुरग्यांचें देणें ना, आमच्या तरणाट्या भाव भयणांक काम धंदो ना, घरांत सदांच झगडीं जाता, कोण सोरो पिवन येवन बोवाळ मारता. असलें निराशीपण आमी आमच्या कुटुंबांत अणभवतात. जाल्यार आमच्या खासगी जिवितांत आमच्या पातकाक लागून आमी निराशी जातात. कित्याक आमकां पातकाची वाट सोडूंक अवघड जाता. असले परिस्थितीन आमचो भावार्थ हालता. आमकां बोरवासो ना सो दिसता. आमकां जिविताचें नवेंपण नाका दिसता. असल्या वेळार आमी एक पावटी देवाक लेगीत विसरतात. पूण असलेच परिस्थितीन आमकां बोरवासो, भावार्थ, न्हीद आनी शांती सोडवण आयची दोनूय वाचपां दितात म्हूण आमकां धीर दिता. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां संवसाराच्या शेवटाची लोवणेची दिसणें दाखयलां आनी मनशाचो पूत सोमी जेजू क्रिस्त ही लोवणी कोत्ता तें दाखयलां. हातूंत हो जोडटेच्या दिसा भाशेन आमी समजूंक जाता. आनी तोय अंतर दाखयला प्रमाणीक मनशाचें आनी वायट मनशाचें. कोण बरें जिवीत जियेता तांकां सासणाचें जिवीत आनी वायट जिवीत जियेता तांकां हेमकोणाची कास्त. आयचें पयलें वाचप आमकां देव पदवेदार म्हूण दाखयता. तो आमची जोडटी कोत्तलो आनी ताच्या हातांत आसा आमचें आख्खें जिवीत. आनी तोच आमकां जोडटेच्या दिसा न्हीद आनी शांती दितलो म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां बोरवासो दिता. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू शेवटाक घडटल्या खुणां वरवीं खुणां कसल्यो जातल्यो त्यो सांगून आपल्या शिसांक दिता. ह्यो खुणां जावन आसात झुजां, सैमीक संकोच, नॅचरल डिजास्टर, धुमाळो सोंसतली, असले खुणां जातल्यो, असल्यो घडण्यो घडटल्यो. पूण जेजू ह्यो घडण्यो सांगून आपल्या शिसांक भियना, पूण तांकां जागृत रावंक, बोरवासो धरून ती रावंक शिकयता.
जेजूच्या जिवितान आमी नदर मारल्या ताणें आपल्या जिवितान जायते जाणांक निराशीपणान जियेतोल्यांक बोरवासो दिलो. देखीक सामारिस्तान ओस्तोरी प्रद्वाराक सापडले ओस्तोरेक बोगसोणें दिवन नवें जिवीत दिलें. जाक्युयास ताणें तारोण दिलें. जेजून आपल्याय जिवितांत निराशीपण अणभवलां आसतलें. देखीक जेन्ना आपल्या शिसांक तो कितेंय शिकयतालो तेन्ना ताचें शीस सोजमना तेन्ना तो निराशी जातालो आसतलो. वो आपल्याक लोक नाकारता देवाचें उतर मानून घेयना तेन्ना घोडी तो निराशी जाता आसतलो. पूण असले परिस्थितींत लेगीत जेजून आपले मिसांव सोडून दिवना. मागण्यान वेळ सारून देवा लागीं बोरवासो आनी गोठाय घेवन आपले मिसांव सुफोळ केलें आनी आमकां नवो बोरवासो दिलो. तो प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमच्या जिवितांत ह्या विशयाचो आदार घेवन ह्या दोनूय वाचपाचो आदार घेवन आमच्या जिवितांत कांय संदेश आमी घेवया. पयले सुवातेर हांव म्हणटलो, आमीच आमकांच बोरवाशाची मनशां जावुया. आमकां सगल्यांक निराशीपण आसा कसलें ना कसलें, आनी आमी सगळीं हांगा एकठांय जाल्यात हें निराशीपण पयस करून आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेराची लागीं आयल्यात. हे मिसाचे भेटेंत आयल्यात कित्याक आमकां शांती कुशालकाय जाय. पूण हें निराशीपण आमी पयस कोतले जाल्यार आमकांच पयलीं आमी बोरवासो दिवंक जाय. आनी बोरवासो दितलो जाल्यार आमकांच हांव म्हणटलों एक बरें कुमसार करून आमचो संबंद देवा लागीं आनी मनशा लागीं पोत्तोन जोडुया. हे पोरी आमकांच पयलींच आमी बोरवाशाची मनशां जावुया. दुसरे सुवातेर आमच्या कुटुंबांनी बोरवाशाचे गोवाय आमी जावुया. सांगलां ते भाशेन आमच्या कुटुंबांत तरेकवार कारणाक लागून आमी निराश जातात. पूण जेजूची उतरां वजाच्या 12 काल छापून आसात ती म्हजेशी येत आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. आमच्या कुटुंबांत निराशीपण येता तेन्ना न्हय संवसारी वस्तूची आमी शांती आनी बोरवासो सोदचो न्हय, पूण आमी जेजूशी वचुया. आनी जोन एकल्या कुटुंबाच्या वांगडाक जबाबदारी आसा. जेन्ना आमच्या कुटुंबांत कोणूच निराशीपणान जियेता ताका आमी जेजूशी व्हरूंक, तांकां आमी बोरवासो दिवन आमच्या कुटुंबांत आमी एकामेकाक बोरवासो दिवंक जाता. सांगातान मागणी करून, सांगातान एकामेका सांगाता वेळ सारून, एकामेकाक आयकून आनी समजून आमी एकामेकाचें निराशीपण पयस करूंक जाता. जेन्ना आमी कुटुंबांत एकामेकाक आदार दितात, एकामेकाक सोजमोतात, तेन्नाच आमी तांकां बोरवाशाचे गोवाय जावंक पावतात. आनी तिसरे सुवातेर आमच्या समाजान आमी बोरवाशाचे गोवाय जावुया. सांगलां ते भाशेन जायत्या कारणांक लागून समाजांतूय निराशीपण आसा. जे पोरीन भाग्योन फ्रांसीस शावेरान त्या मनशाक आपली भेट करून, आपली एक दोळाळकोन्नी करून ताका बरो केलो, ताका बोरवासो दिलो, तेच भाशेन आमी बीन दुसऱ्याच्या जिवितान बोरवासो दिवंक वावरुया. जावं त्यो ल्हान ल्हान दोळाळकोन्यो करून तांकां आमी आदार दिवुया. कितलीं जाणां कोश्टतात तांकां आमची गरज आसा. जे भाशेन जेजू आमचे पासत कुसार मेळ्ळो आनी आमकां नवो बोरवासो दिलो, तेच भाशेन आमी बीन 2 दिसाक दुसऱ्या पासत आमचें जिवीत उमतें करून आमी तांकां बोरवासो दिवुया. आनी जेन्ना आमी उस्तोवीक वर्स 2025 हाची तयारी करता आसतना ताचो विशय बोरवाशाचीं यात्रेकारां, पिलग्रिम्स ऑफ होप, आनी आयचो विशय आमचो निराशीपणान जियेतल्यांक क्रिस्ती बोरवाशाचे साक्षीदार आमी. हे दोनूय विशय मनान घेवन भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचो आदार घेवन निराशीपणान जियेतल्यांक क्रिस्ती बोरवाशाचे साक्षीदार आमी जावुया.